ओके पत्रकार भाव येवकार म्हाजे बरोबर पत्रकार परिशदे आसात आमचे STA प्रमुख दत्ता गांवकार आमचे मायनॉरिटीचे सेलाचे वांगडी रेमी बॉर्जीस जॉन आनी कुस्तू भाव पत्रकार परिशदेक घेवचे पयलीं मातशें एक पार्श्वभूमी सांगता फाटलें अधिवेशन आमी सगळ्यांनी पळयलें फाटल्या अधिवेशनाक विरोधी पक्षान आवाज भरपूर केलो आनी वेगवेगळ्या विशयाचेर सरकाराक दारीर दिल्लो मागीर तो एम्प्लॉयमेंटाचो आसत लँड कन्वर्जनाचो मोठो इश्यू आसत सरकारान केलो भ्रश्टाचार आसत एम्प्लॉयमेंट अशे वेगवेगळे विशया सरकाराक दारीर दिलो आनी तो धरले उपरांत अधिवेशन सोंपले उपरांत तेच विशय NGOन आनी एक्टिविस्टांनी सारके लावन धरले मागीर लँड हेजो कन्वर्जनाचो मोठो इश्यू म्हणल्यार तो भुतानीचो आसत DLFाचो आसत मागीर आमचे जुवारी एग्रो केमिकलाचो आसत अशे सगळे विशयाचेर सरकाराक दारीर धरताले आनी हे दारीर धरतना गोंयच्या भायले म्हणजे भायले इन्फ्लुएन्सर जे आसात तांच्यांनी खुबशे व्हिडिओ केले आनी सरकाराक जगाच्या नकाशाचेर दाखोवन दिले की कशा पद्दतीन भ्रश्ट कारभार हे सरकार प्रमोद सावंताच्या अध्यक्षालापणे करता ताचोच एक भाग म्हणून गेल्ल्या आठवड्याक म्हाका दिसता दोगांयकी आपूण उलयलो TCP मिनिस्टर आनी मुख्यमंत्री तांचे कितें उलोवप जालें तें आमकां नाका कारण तें बंद खोली भितर जालें हें सगळें चलतनाच गोंया भितर आमी जर बारीक लक्ष केलें खुबशे विशय ऑटोमॅटीक तांचे दल आनी संस्था ज्यो स्वता भारतीय जनता पक्षाच्या कडेन लागे बांदे आसात तांच्यांनी एक विशय काणकोणाक सुरवात केलो काणकोणा भितर एक मोठो विशय घातलो ताजे नंतर दुसरो विशय घातलो तो मागीर काणकोणसान तो मातसो हांगा पावलो कुंकळी पावलो कुंकळीच्या म्हापशे पावलो आनी खंय तरी धार्मीक तेड निर्माण करपाच्यो गजाली घडपाक लागल्यो हें गोंय हें शांततेप्रिय आमचें गोंय ह्या गोंया भितर साबार राज्यांतले साबार लोक येतात मागीर ते बिहार आसत मध्य प्रदेश आसत बंगाला साकून आसत अशे ते फक्त आयले म्हूण जायना ते तांचे बरोबर तांच्यो परंपरांनी रुढी घेवन येतात उदाहरणाक छठ पुजा ही बिहारांतली नामनेली पुजा ते आयज गोंया भितर मनयतात आमचे गोंयकारां भितर जेन्ना आमी नवरात्र उत्सव जाताले फक्त मकरां भितर देवी घालून हालयताले पूण ताजे बरोबर आज दांडिया सारको नाच गरबा सारको नाच चालू जावन आयले हे भायले म्हणजे आमच्या राज्याचे भायले त्याच बरोबर मुसलमान जेन्ना गोंया भितर कांय प्रमाणात रावपाक लागले तांचे बरोबर तांची परंपरा आयले जुलूस आतां ह्यो सगळ्यो परंपरा आमी मान्य करून घेतल्यो जाल्यार एक ठरावीक धर्माच्याच लोकांच्यो परंपरा मान्य घेवपाक आमकां कसली अडचण आसा ते आमी त्या धर्माचेर अन्याय करनात न्हू असो साबार प्रश्न आमचे भितर तयार जाता आतां आमी येवया की फाटल्या म्हयन्याक कांय म्हयन्या पयलीं देशाचे पंतप्रधान गोंया भितर फातोर्डा मतदारसंघांत येता तेन्ना तो आमकां परबी दिता सेंट फ्रांसीस झेवियराची आमकां परबी दिता एक्सपोजराची बी परबी दिता आनी सांगता की सरकार अमूक कोटी पयशे तुमकां दिता केंद्र सरकार तुमी तो उत्सव मोठ्या प्रमाणात ते जावचे आनी देशा भायले जे लोक येतात तांची सोय सारकी वेवस्थीत करची अशा वेळाचेर चलतना अचानक वेलिंगकरा सारको मनीस तयार जाता आनी तो म्हणटा की फ्रांसीस झेवियराची DNA टेस्ट करची हो स्टेटमेंट केले उपरांत तो ताका जोड पालव दिता की म्हळ्यार 2014 म्हण तो श्रीलंकेच्यान कोण आयले तांचे कडेन तो डिमांड आसलो पूण जाणून भिजून तुमी धार्मीक सलोखांत पयलीं मुसलमानाक दुखोवप मागीर ताजे नंतर क्रिस्तांव आमच्या भावाक दुखोवप हें जाणून बुजून केल्लें षडयंत्र अशें आमकां दिसपाक लागता कारण सरकाराचे भ्रश्टाचाराचे विशय इतले गाजलात की खंय तरी सरकार बॅकफुटार येतना हे खंय तरी घालून ते विशय डायवर्ट करपाचो आनी डायवर्ट करता हाचें तुमकां एक प्रमाण दिता हे सगळें घडलें आसतना मुख्यमंत्री देशाचे राज्याचे मुख्यमंत्री कित्याक उलयनात ताणें ताजेर खंयचें पावल मारलें ताजेर कारवाय करपाक खंयचें पावल मारलां ताणें स्पश्ट करचें आनी आमच्या राज्याचे म्हणजे भारतीय जनता पक्षाचे राज्याचे प्रमुख BJPचे ते कित्याक उलयनात आयज क्रिस्तांव भाव बरोबर मुसलमान भाव आनी हिंदू भाव तितल्याच भावनेन आनी श्रद्धेन सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फेस्ताक वतात आपले आंगण घालतात हें सगळें चलतना लोकांच्यो भावना दुखतल्यो म्हूण हें खबर नासल्यो खबर आसल्यो जाणून बुजून हे विशय पिरीत करप जाणे करून सरकाराचें आनी लोकांचें लक्ष डायवर्ट करपा खातीर म्हणून आमी हांव स्वताक आमच्या ब्लॉकाच्या वतीन आमी ताचो खर निशेध करतायच आनी सरकाराक आमी मागतात नमळायेन की तुमी बेगिना बेगीन हाजेर पावल मारचें आनी ताजेर कारवाय जावपाक जाय
जर हिंदूची भावना दुखयली म्हण एखाद्या क्रिस्तांव भावाक जर ताजेर कारवाय जाता जाल्यार हिंदूचेर कारवाय जावपाक जाता। तशीच मुसलमान जर एखाद्या धर्माची भावना दुखयत ताजेरय कारवाय जावपाक, कारण न्याय हो सगळ्या खातीर एक आसपाक जाय। ह्याका एक न्याय आनी ताका एक वेगळो न्याय अशें जावपाक ना। धर्मा प्रमाणे तुमी लोकांक न्याय दिनाकात। हांव मागतां, निशेध करतात त्याच बरोबर सरकारा कडेन मागतां तुमी हाजेर कठोर पावलां मारची आनी हाजी कारवाई तुमी सारकी पद्दतीन करची। हांव जेन्ना उलयता तेन्ना म्हगेलो पयलो म्हणल्यार निशेध जो सुभाष वेळीकारान म्हणलां की DNA टेस्ट करचे, आनी हाज्या पयलोय तो उलयल्लो तो आमकां सांगता न्हूच म्हण। म्हाकाकूच ताका सारको ओपनली सांगूंक जाय। हांव नकळो तो जेन्ना आमकां तो सांगता आनी तो जेन्ना तो जल्मा आयले तेन्ना हागे कोण खानदानान बीन कोण जल्मा आयल्ले तो हांव तुमकां थोडक्यान सांगता। सेंट फ्रांसीस झेवियर हो 7 एप्रील 1506 वर्सा जल्मल्लो। तो गोंयांत मायाच्या 6 तारखेर 1542 वर्साक आयलो। तेगेलो उजवो हात कट करून तो काल म्हणून टाटू काडला, कितें काडला हांव नकळो तो तकलेन सारको आसला वेळीकर। तो रोमाक आसा, कूड तेजी गोंयां आमगेली ओल्ड गोवा बाजिलिका चर्चीन आहा। आमगेल्या काणकोणा भितर तेगेलें एक नाकूड भाटपाडी चर्ची आसा आनी तेगे इतलें मिलाग्री जाता। समज तूं भाटपाडी फेस्ता वयची जाल्यार तुमकां गमतलें कितें, समज आमगे थिंगा 1000 लोक आहा फेस्ताक, तितूंतलो कमी 300 लोक आमगेले हिंदू भाव आसता, मुस्लीम भाव आसता। आमी कित्याक गोंयकारान केन्ना भेदभाव करना आनी हेजे सारके किडो आसो म्हणजे न्हू। देज वन सेयींग, एक वाचकडी एक पुसवाला हेर पुसता न्हू, वो आख्खें गोंय पुसपा मुखार सरला। म्हाका एक आतां एक गजालीची याद येता, कितें आमगे थंय मरे आमगे थंय आमी कोण आमी कुत्रे पोसतात आनी आमी पोसता तेन्ना आतां कितें जाता मागीर सिजर बीन येतरी तांकां कितें करता न्हू, त्यात कोणी थोडे अशे हें करता, तांकां कितें हावड बिवड घालता आनी ते मागीर तेंच्या फाटल्यान वता पात्रांवाकूय भोगता। मागीर तेच कोण हाका कोण पॅडिग्री घालता आनी आमचेर मोप चडयता तें म्हाका समजना। मातशें इच्छा करची हेजेर आनी लक्ष घेवचें। हेकाय कोण तरी पॅडिग्री घालता नाल्यार हो बेश्टो करपाक हें अरे करतना विचार करूंक जाय न्हू। गोंयांत आमी शांतीन मोगान एकवटान चलता, तशेंच चलोंक जाय, तशेंच एकवटान आमी आसूंक जाय। तूं बेश्टो एक किट पेटयता आनी सगळ्यांक थळेन घालता वयता, हें कितें कोण सांगता न्हू तुका आमगे धर्माचेर उलोवपाक कोणें अधिकार दिलो रे? आमी तुमगे धर्मार उलयता कोण उलयना। आमी तुमगे चवथी वता, आमी तुमगे ईदा येता, तुमी आमगे फेस्तां येता, आमी बरें करून चलता। सो मातशें विचार करचो। आनी म्हाका सीएमा फुडें म्हगेली 2 मागणी आसा। एक म्हणल्यार ताका जाता तितले बेगीन अरेस्ट करचो आनी समज सरकाराक कितें आडकळ एस्टश कितें दिसता अरेस्ट करपाक लॉज एस्टून जातली दिसता, कित्याक तो RSSचो पर्येकारान ताका भायर उडयल्लो साऱ्या मागलो म्हणटरी तांकां तर तरी आसतना भितरल्यान कितें मातशें इंटर कनेक्शन कितें दिसता जाय हितून अरेस्ट करपाक लॉज दिसता हितून मुगे सेकंड मागणी ताका व्हरोन मेंटल हॉस्पिटलांत घालचो। फाल्यां पुलीस स्टेशनार 11 वरांचेर एक निशेध करपाक आनी ताजेर एक ऑफिशियली कंप्लेन फायल करपाक आमी प्रोटेक्ट आपयला। म्हणजे सगळे लोकांक आपयल्लो आसा, सगळे येतले जे जे कोण आसात सामाजीक क्षेत्रांत काम करपी, राजकीय क्षेत्रांत काम करपी, त्याच बरोबर क्रिस्तांव भाव ते सगळे थंय येतले आनी ताजेर एक ऑफिशियली कंप्लेन काणकोणच्यान दिवपाचें आमी ठरयलां। आनी फाल्यां म्हणून हांव मागता सगळे कडेन काणकोणकार भावा कडेन आनी पत्रकार भावा कडेन खास करून तुमी फाल्यां 11 वरांचेर पुलीस स्टेशनार मुद्दाम येवचें। नमस्कार। आज तशें पळोवपाक गेल्यार आमचे बाब पुलीस बाब विकास आनी आयच्या प्रेस कॉन्फरन्साच्या माध्यमांतल्यान जो विशय सविस्तर मांडपाक जाय तो मांडला। हांव परत एकदा तें रिपीट करना, पूण एक निवेदन करपाक सोदतां गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक आनी आमच्या देशाच्या आदरणीय पंतप्रधानाक। म्हज्या ह्या गोंयच्या इतिहासांत हांवें जें कितें पळयलें तातूंतलें आज गोंय ज्या पद्दतीन प्रत्येक ल्हान ल्हान बारीक बारीक गोश्टी वयल्यान आज गोंय जें कितें पेट्टा, हें म्हाजो सारको एक सामान्य मनीस ह्या गोश्टीचो निशेध करता। आनी निशेध करता आसतना हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन इतलेंच मागतां, तो मागीर आमगे गोंयचो हिंदू आसूं, मुसलमान आसूं, क्रिस्तांव आसूं, बाकी अदर कम्युनिटी आसूं, आमच्यो धार्मीक ज्यो सेंटिमेंट्स आसा त्यो कोणीच एकमेकाच्यो हर्ट जावपा सारके स्टँड कोणीच घेवचे न्ही। आनी हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागतां, कळकळीची म्हजी मागणी आसा
कित्याक आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री आमकां सदांच सांगता भिवपाची गरज ना म्हूण. म्हाका मुख्यमंत्र्यान सांगचें की अशे तरेन गोंय जर पेटपाक लागलें जाल्यार आमकां प्रत्येकाक भंय ही काळजां बाळगेचीच पडटली आनी आमकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून आज तुमकां हांव अपील करतां की जाता तितले बेगीन हें गोंय जें आसा आमचें हें सगळे स्तरा वयल्यान ज्या प्रत्येक तालुका वायज प्रत्येक मतदारसंघा वायज आमचो जो धार्मीक जो सलोखो आसा आमचे जे एकतार आनी एकचार पळय जो आसा तो पुरो पदाचेर येवपा खातीर तुमी स्ट्रिक्टली रिएक्ट जावपाची गरज आहा. तुमचो स्टँड आज खूब म्हत्वाचो आसा म्हणून आज ह्या काणकोणांतल्यान आज हांव तुमकां अपील करतां की तुमी हें गोंयचें गोंयकार आनी गोंयकारपण आनी आमच्या मूळ गोंयचें जें अस्तित्व आसा त्या अस्तित्वाचेर अशे तरेचे नाका जाल्ले घाला घालपाचे जे प्रयत्न चल्ल्यात ते इतल्याचेरूच तुमी आटोक्यांत हाडपाचें काम तुमी करचें ही म्हाजी मुख्यमंत्र्याक मागणी. आनीक आमच्या देशाच्या पंतप्रधानाक हांव अपील करता आसतना मागतां आज आमी 1961 गोंय स्वतंत्र जालें. ताचे पयलीं 1947 भारत स्वतंत्र जालो. आज एक वेळार प्रश्न पडटा की आज आमकां स्पीच ऑफ उलोवपाची फ्रीडम ऑफ स्पीच आज आमकां सगळे तरेचें स्वातंत्र्य मेळ्ळें. ब्रिटिशां पासून आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें, पोर्तुगीजां पासून आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें आनी ह्या स्वतंत्र भारताक आनी ह्या स्वतंत्र गोंयाक आज अशे तरेच्या दडपणा खाला जर आमकां गोंयकार भावांक जर जगचें पडटा जाल्यार ही संबंद गोंयकारां खातीर आमकां लजेची गजाल आसतली. म्हणून हांव प्रायम मिनिस्टरा कडेन मागतां तुमी सदांच म्हणटा आमच्या देशाचे पंतप्रधान सदांच म्हणटा की हो संबंद भारत देश जो आसा हो म्हाजो परिवार म्हणून. जाल्यार हांव पंतप्रधाना कडेन म्हाजी कळकळीची मागणी आसा की हो जर संबंध भारत देश जर तुमची जर कुटुंब आसा जाल्यार आज तुज्या कुटुंबाचो एक जो कॉर्नर आसा तो खंय तरी ढासळपाक लागला तो वेळारच त्या ढासळत्या कुडक्याक हात घाल. तुम्ही अशेंय म्हणटा की वसुधैव कुटुंबकम म्हणटा इतल्या हाय लेवलाचेर की आज जगाक आमचो भारत देश मार्ग दाखोवपाच्या मार्गार आमी वाटचाल करता म्हणटा आमी महासत्ता जावपाच्या वाटेर पावले म्हणटा. जाल्यार हांव म्हणटा आमच्या देशाचे माननीय पंतप्रधान आमची कळकळीची विनंती आसा तुमकां ह्या लोकशाही देशात आज हो भारत देश आमी पळयता आमी ल्हानपणासान आमकां आमचे जे शिक्षक गुरू आसा ताणें आमकां शिकयलें आसा की विविधता में एकता हो आमचो भारत आनी ह्या संविधानान दिल्लो हो आमचो अधिकार. प्रत्येकाक आपली संस्कृती आपली कला आपले जेवण खाण आपले राहणीमान वेगवेगळे तरेचे म्हळ्यार विविध अशा मण्यांनी गुंतलो हो भारत देश. म्हणून आज मुख्यमंत्री तशेंच आमच्या देशाच्या पंतप्रधानाक आमी रिक्वेस्ट करता की हो जो विशय जो आज एक पावल जो फुडें सरला मुखार सरला तो प्रत्येक आमच्या गोंयच्या नागरिकांक किंवा येणाऱ्या काळात भारत देशात सुद्दां हाजी जे हें आसा ताजो मोठ्या प्रमाणात ताजो वायट दुश्परिणाम जावंक शकता. म्हणून वेळेचें बंधन दवरून वेळेच्या ह्या वेळेक त्या वेळे भितरच ह्या गोश्टीचो खंय ना खंय तरी ताका पूर्णविराम येवचो हाजे खातीर तुमी हेजेर लक्ष घालचें आनी तुमी घालतले इतलें सांगता. आनीक कसल्याच तरेचें व्हायलन्स करनासतना आमी हो विशय आमी थांबोवपाचो प्रयत्न करया आनी ताजे खातीर फाल्यां आमच्या बाबान सांगलें तशें की एक मेमोरेंडम आमी पुलीस स्टेशनाक दितले असो जो ताणें अपील केल्या त्या विशयाक आमी सगळ्यांनी फाटबळ दिवया. कसल्याच तरेचो हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव अशें कसल्याच तरेचो भेदभाव आमी पळयनासतना आमी एकचार आनी जो एकवट जो आसा आमचो पयलींसान पारंपारीक आमी पयलींसान चलत येयल्ले आनी सगळे एकमेका हाता हात घालून काम करपी अशा ह्या लोकांचो जो आमचो जो एकवट आसा तो आमी सांबाळया आनी अशेंच आमी फुडें वचया. देव बरें.